देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. मुझे मांस खरें खाण, मुझे रगत खरें पिवन. म्हजें मांस कोण खाता आनी म्हजें रगत कोण पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा ताका हांव जिवंत उठयतलो. वय जेसू क्रिस्ताची ही उतरां थंयसर आसलेल्या लोकांक ती मानून घेवंक जावनात. नियमशास्त्र धर्मशास्त्र पाळटल्या हर एका लोकांनी म्हळें हाचें मांस कोणें खावचें, हाचें रगत कोणें पिवचें, कशें तें पिवंक साध्य असलीं सावनां तांचे थंय येतात. अत्मीक खाण म्हणून तांकां समजना. तशेंच एकलो व्यक्ती साऊल जावन आसलो. तो क्रिस्तांवांक दग दितालो, क्रिस्ताच्या पाटलावधरांक दग दितालो आनी तो नियमशास्त्र धर्मशास्त्र पाळटालो. पूण जेसूक तो हिंसितालो. कित्याक कितें सकड जेसू क्रिस्तान नवें सांवाडलां आसा केलां तें सकड धर्मशास्त्रा विरोध आसा म्हणून तो पातयेतालो आनी ताच्या पाटलावधरांक तो हिंसितालो. आनी थंयसर दामास्कसाच्या वाटेर थंयसर जेसू ताका दिश्टी पडटा. तो उजवाड तो पळयता आनी त्या गोड्यातावन तो सकयल पडटा आनी थवळ तूं कोण सुम्या म्हूण विचारता. साऊला साऊला तूं कित्याक म्हाका दग दिताय, तूं कोण सुम्या. आनी जेसू ताका वळख दिता, हांवच तो जेसू, तूं म्हाका दग दिताय म्हूण सांगता आसतना ताचे दोळे थंयसर दिश्ट वगडायता. तो 3 दीस अंतकारान बसता. अन्न पान तो कितेंच सापडिना, बगर दिश्ट वगडायता. 3 दीस भाव भयणीनो. पूण अनानिया मुखांतर, अनानिया म्हणल्यार त्या एका प्रवादी मुखांतर जेसू क्रिस्त थंयसर ताका प्रेरण दिवन साऊला कुशीक धाडटा आनी साऊलाक तो शुभ वार्ता दिता. शुभ वार्ता दिता आसतनाच जेसू क्रिस्ताचें जनन यातन मरण थंयसर हेंच सांगलें, जो कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता तो ससनाक जियेता. म्हळ्यार ताची उतरां दैवीक उतरां थंयसर परगट जाताना, ससनीक उतरां ससनाक जियोवचीं तीं उतरां थंयसर परगट जाताना ताच्या दोळ्यांत आसले तीं खवळां जोडून पडटात. ताका दिश्ट पाटी मेळटा. पूण दिश्ट पाटी मेळून तो परत क्रिस्ताक दोगदूंक वचना, बगर क्रिस्ताचो पाटलावदार जाता. तो क्रिस्ताक उक्त्यान परगट करचें पळयता आनी जेजूस देवाचो पूत म्हणून तो परगट करता. कसली बदलावण भाव भयणीनो, कसली बदलावण. शुभ वार्ते मुखांतर देवाच्या उतरां मरिफात वय जेसून तेंच्या लोकांक सांगलें पूण तांकां समजुना. पूण आज आमकां समजाचें अत्म्याचें खाण जेसू क्रिस्ताची उतरां जावन आसात आनी जेसू क्रिस्ताची उतरां मात्र आमच्या अत्म्याक खाण आनी आमकां परिवर्तन करूंक शकतात. ताची शुभ वार्ता मात्र साऊलाक तो कसो त्या क्रिस्ताक दग दितालो आनी त्या साऊलाक जेसू क्रिस्तान बदलिलें तशेंच भाव भयणीनो केदाळा शुभ वार्ता आमकां आयकूंक मेळटा. थवळ आमच्या जिणेचो अंतकारी विंगड जाता आनी आमच्या दोळ्यांनी पडलेलीं तींच खवळां जोडून पडटात आनी क्रिस्ता खातीर जियोंक आमकां साध्य जाता. आज क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तोंडान सांगचें न्ही, बगर काळजान सतमनून तोंडान उसारूंक आमकां जायचें जाल्यार ही सताची वळख आमकां जायचें. आज आमकां जेसू क्रिस्तान हें उगडापें केलां. जेजूस आमची सोडवण जावन आसा. कशें 3 दीस थंयसर पुनर्जीवन जालो, जेसू क्रिस्त तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो, तशेंच साऊलाची जिणी थंयसर तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवनपणाचो अनुभव ताका मेळटा. त्या पुनर्जीवनपणाची सखत पवित्र आत्म्याची सखत ताचे थंय येता. तशेंच आम्हा सर्वांक जेसू क्रिस्त करूंक आशेता. आमेन.